काल आमगे मडगांवां रातचो एक चोर येवन एक घरान भितर सरलो आनी घरान भितर सरून ती एकली बायल आसली ते बायलेक सुरी लायली तेच्या गोमट्याक आनी ते गेले कितें सामान आसलं ते तो चोरून घेवन गेलो आनी हे सारखे इतू बोगलेक सारख्या पुलीस स्टेशनाक 1 मिनिट पयलीं हे घर हे भायले गेले. सेम 5 वर्सां पयलीं पुलीस स्टेशना फाटल्यान आमगे मडगांवां मुगे खुद ऑफिस चोरले चोरांनी आनी तेच राती कडेन 5-6 कडेन चोरून गेल्ले कोमाक. आतां कितें जालां मडगांवां इम्पॉर्टंट म्हणलें रेल्वे स्टेशन बोगले आहा आमगे मडगांवां. सो जाता तितले हिंगा सगळे चोर आनी नाका जाल्ले मनीस आमगेले हिंगा मडगांवां येताय आनी नाका जाल्यो ह्यो मर्डर चोरयो करून वयताय. सो तेका लागून हांव मागता आमच्या गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन आमगेले सीएमा कडेन मडगांवां जाता जाल्यार पुलीस फोर्स वाडोवपाक, कित्याक चड अशे मडगांवां हे पडे भायले लोक येता हांकां भिरांत ना मातशे पासून, कित्याक हे दिसाचे आनी रातचे पासून मडगांवां चोरताय मर्डर कोत्ताय आनी वयताय आनी इतू बोगलेक आमगेले मडगांवां पुलीस स्टेशनाक तेंकोन सारखे हे इश्यू जाल्ले आहाय. सो हे चोर येताय ते पुलीस स्टेशनकूय भिनाय वो पुलीस स्टेशनाकूय भिनाय काय म्हणून म्हाका तो दुबाव पडला. सो तेका लागून हांव मागता आमगे गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन हे रेल्वे स्टेशन आमगेले मडगांवां बोगलेक आहा तेका लागून हिंगा मडगांवां रातचे तशे दिसाचे पुलीस फोर्स वाडोवपाक. आज आम्ही एकट्या डिटेन केला. ही वॉज फाउंड मुव्हिंग ऑन द स्टेशन रोड आशिल्लो भोंवतालो तो आनी जेन्ना आमी ताका व्हेरीफाय केलो आनी चॅक केलो ही वॉज फाउंड इन पोझेशन विथ वन लॅपटॉप एंड वन मोबायल फोन. सो विच बोथ द आयटम्स जे तेजे कडेन मेळ्ळा ते तसलेच आयटम्स आर स्टोलन फ्रॉम जे आज जी सकाळी केस जी जाल्या तेतून ते 2 आयटम जे आसा तसले सेम आयटम चोरयेक गेल्ले आसा. ओन सस्पिशन तेका आमी डिटेन केला. फर्दर इन्व्हेस्टिगेशन इज ऑन. we are verifying whether the items that are found in his possession are the same items which are stolen from the complainant's house in the morning. Victim is fine. She has got a cut on the neck. She is fine now.